सगळ्या मानेस्तांक बरो दीस आंवूं येता. समेस्तांक देव बरो दीस दिवं आनी आयच्या ह्या कार्यावळीचे लाभार्थी तशेंच आमचे गोंयकार भाव सगळ्यांक माय मोगाचो उर्बे भरीत येवकार. आयज हो खास सुवाळो म्हजें घर येवजण जो सामान्य मनशाची सपनां आयज पुराय करता. जंय दर एका कुटुंबाक आपलें घर मेळटलें, सुरक्षितताय, स्थिरताय आनी सुखाची हमी. ज्या मनशा कडेन स्वताचें घर आसता त्या मनशाक जगपाचो आत्मविश्वास आसता. जाच्या हातांत घराची चावी आसता त्या मनशाच्या दोळ्यांत फाल्यांची सपनां असतात. देखून आयचो हो सुवाळो फकत एक सुवाळो न्हय जाल्यार तो आसा सपनाच्या पुर्ततायेचो उत्सव. म्हजें घर म्हजो हक्क. दर एका कुटुंबाचो सन्मानाचो, सुरक्षेचो आनी हक्काचो उत्सव. आनी ह्या सुंदर अशा संकल्पने खातीर एकदां जोरदार ताळयो. खंयच्याय शुभ कार्याची सुरवात ही आमी दीप प्रज्वलन करून करता. आयच्या ह्या उर्बा दिवपी कार्यक्रमाची सुरवात आमी दीप प्रज्वलन करून करूया. काळखाचेर उतरांनी स्वागत जाल्लें आसा. हांव मागतां फुलांनी स्वागत आयज आमच्या मानेस्तांचें हांगा करया. May I request to kindly present a token of our deepest respect and gratitude to our dynamic leader and our chief guest, Dr. Pramod Sawant, Honorable Chief Minister of Goa. मानाधिक मुखेलमंत्र्यांचे फुलांनी स्वागत आमी हांगा करतात. सुंदर अशें झाड दिवन आमी हांगा स्वागत केल्लें आसा. मुखार मागता पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे हांगा आसात. तांचे आमी फुलां भेटोवन हांगा स्वागत करता. तशेंच ताजे उपरांत माचेर आसात महसूल, कामगार आनी रोजगार मंत्री श्री आतानासियो मोन्सेरात. तांचे आमी हांगा फुलां दिवन स्वागत करता. तशेंच आयज आमकां हांगा लाभल्यात नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री श्री निळकंठ हळणकर सर. तांचे हांगा आमी फुलां भेटोवन स्वागत करतात. Honorable Member of Parliament Rajya Sabha Shri Sadanand Shet Tanawde हांचे आमी स्वागत करता. तशेंच Honorable MLA of Mandram Constituency Shri Jeet Arolkar आमच्या सांगातान आसात. तांचे आमी हांगा स्वागत करता. Honorable MLA of Bicholim Constituency Dr. Chandrakant Shetye, we welcome you. Next we have Shri Rudolph Fernandez, Honorable MLA Santa Cruz Constituency. Then we have Honorable MLA Kumarjoy Constituency Shri Rajdeesh Fadesai. तांचे आमी फुलां दिवन स्वागत करता. Next we have Honorable MLA Mayam Constituency Shri Premendra Shet. तांचे फुलांनी स्वागत. तशेंच Secretary Revenue Shri Sandeep Jakis IAS we have with us. We welcome him. तशेंच IAS कलेक्टर श्री अंकित यादव माचेर आसात. तांचे आमी फुलां दिवन स्वागत करता. खंयच्याय शुभ कार्याची सुरवात ही आमी दीप प्रज्वलन करून करतात. आयच्या ह्या उर्बा दिवपी कार्यक्रमाची सुरवात दिवली पेटोवन करूया. काळखाचेर उजवाडाचें जैत, निराशेचेर आशेचो उजवाड दिवपी अशें हें दीप प्रज्वलन सकारात्मकता आनी मांगल्याचें प्रतीक हे दीप प्रज्वलन करता. आनी आयच्या ह्या सुंदर अशा सुवाळ्याची सुरवात आमी दीप प्रज्वलन करून करूयात.
कार्यक्रमाची सुंदर सुरुवात जाल्ली आसा. जंय दरेका कुटुंबाक आपलें घर मेळटा, सुरक्षितताय, स्थिरताय आनी सुखाची हमी मेळटा. अशें म्हणटात की ज्या मनशा कडेन स्वताचें घर आसता त्या मनशाक जगपाचो आत्मविश्वास मेळटा. जाच्या हातांत घराची चावी आसता त्या मनशाच्या दोळ्यांत फाल्यांची सपनां आसतात. देखून आयचो हो सुवाळो आनी हो सुवाळो आसा स्वप्नांच्या पुर्ततायेचो उत्सव. म्हजें घर म्हजो हक्क. म्हजें घर योजना stands as an example of administration that listens, acts and empowers citizens through secure housing rights. It is a flagship scheme of the government of Goa that aims to provide ownership rights over their houses to deserving citizens. It is an integral part of vision of government of Goa and specifically of the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, as one of the tools to achieve goal of स्वयंपूर्ण गोय. ह्या सुंदर अशा संकल्पने खातीर एकदा जोरदार ताळयो. We are deeply privileged to have a distinguished galaxy of leadership on our dais today. आमच्या मदीं आयज उपस्थित आसात गोंय राज्याचे महसूल मंत्री श्री अतानासियो मोन्सेरात. Sir, I officially set the tone for this morning. I now have the honor to invite our respected leader, Shri Atanasio Montserrat, to kindly deliver the welcome address. Okay. Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, Honorable Ministers, Honorable MPs, Honorable MLAs, respected senior officers of the government, officers and staff of North Goa Collectorate, and most importantly, all the beneficiaries present here today. A very good afternoon to everyone. I welcome all of you to today's function, organized for the distribution of Sanads and ownership rights certificate under Maje Ghar Yojana. At the onset, I extend a warm and respectful welcome to our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, whose vision and constant guidance has made it possible to take forward the people-centric initiatives in a meaningful and time-bound manner. For many years, many families lived with constant worry. They lived in homes built by their parents and grandparents, where generations have grown up, but they were never certain about the ownerships of their houses. They worried about their rights to the property and whether their children would be able to continue living in their family homes. As the MLA of Panjim Constituency and Revenue Minister, I have met many such families and listened to their concerns. I have seen parents worried about their children's futures and families unsure about the securities of their homes they inherited. Their experiences strengthened my belief that the government should not only implement laws, but also help people solve their problems and provide them with security and dignity. It was with this conviction and under the leadership and unwavering support of our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, government launched the Maje Ghar Yojana. This scheme was born from a simple but powerful idea that every deserving family should have the security of a home and the peace of mind that comes with legal recognition. Today's distribution of Sanads and ownership rights certificate is not just an administrative process. It is an important step towards providing legal security and recognition to beneficiaries and their families. It reflects the government's commitment to ensuring the eligible citizens receive the benefit meant for them. I urge all eligible families to come forward and take advantage of this scheme. Let not deserving families be deprived of this opportunity. I thank Honorable Chief Minister for his constant guidance and support in making this transformative initiative possible. Together, we remain committed to building a Goa
where every family can live with dignity, security, and peace of mind. I assure every citizen that our revenue officers are ready to assist you at every step. I would also like to appreciate the Revenue Department, Collector, and all the concerned officers and staff who have worked sincerely to process the cases and ensure that the benefits reach eligible beneficiaries. My heartfelt congratulations to all the beneficiaries receiving their sanads today. May your homes continue to be places of happiness, prosperity, and cherished memories for generations to come. Thank you. तुमच्या मोलादीक उतरा खातीर देव बरें करूं सर. आयज जी प्रमाणपत्रां लाभार्थ्यांक मेळटली, जी सनद लाभार्थ्यांक मेळटली, त्या दर एका प्रमाणपत्रा फाटल्यान आशेची, सुरक्षेची आनी पुराय जाल्ल्या सपनाची काणी आसा. म्हजें घर म्हजो हक्क ह्या उपक्रमाचो अविश्वसनीय प्रवास आनी परिणाम दाखोवपी एक खास नियाळ आमी आतां तुमच्या मुखार दवरता. स्वताच्या घराचें सपन साकार करपी हें आसा एक ल्हानशें व्हिडिओ सादरीकरण. पळोवया हो खाशेलो नियाळ. घर म्हणजे यादीचो खजिनो, असो जागो जंय कुटुंब वाडटा, फुलता, परमळटा, जंय पिढ्यान पिढी आपल्या भविष्या खातीर उदरगत करतात. खूब वर्सांच्यान ही कुटुंबां आपल्या घराक आपलो घराबोच मानतात. आज ते अशा खिणा बाबतींत उलयता जो ते केन्नाच विसरपाक शकना. थोड्या लोकां खातीर ती सुरक्षा, थोड्या खातीर मनाची शांती, समाधान आनी खुबश्या जाणां खातीर कितल्या तेंपाचें सपन पुराय जावप. वेगळी घरां, वेगळो प्रवास, एक अणभव, सुरक्षीत भविष्य, साकार जाल्ली सपनां. 20 पॉइंट प्रोग्रामाक सुकयल 100 स्क्वेअर मीटर जाल्या ती, पूण तो ऑर्डरी प्रमाणे तो स्वताचो अशें नाशिल्लो. मी माझे घर खूप तरस काढून हांव तरस दोघांनी तरस काढून आम्ही घर बांधले. ती तशी काय घेऊन हे ही प्रॉपर्टी ती प्रायवेट आसा, पण म्हजें घर रेग्युलायज जावंक नासलें. म्हाजो जागो करून खुबशे लोक प्रॉब्लेम करताले. 30 वर्सां जाली आमच्या घरान खूब त्रास काडलो. आमची नांवां आसली हे सनद हाडले. त्या घरा येवन रावपाक लागल्यार तीस आसताली. अशें आमकां लोक खूब जाण सांगताले की तुमी मोड बांदपाक जायना, रावपाक जायना, मागीर कोणी मोडटले, ऑब्जेक्शन हाडटले. हे हावस पयलीं वत जाल्ले आनी मातयेचे आनी ते साम मोडपाक पावले. म्हाका फूल रायट ना अशें म्हण ते म्हणटाले. कांयच करूंक सारकें सुद्दां करूंक मेळना. सारकें सुद्दां केल्यार कंप्लेनी करता आमच्यो. तुमकां भायर काडटले, घर सोडून खंय वयतली, कोणागेर वयतली. त्रास म्हणजे भोगपाचे त्रास, थोडे त्रास न्हू त्या घराक लागून. कळ्ळें? जीव म्हाका नाका जाला घराक लागून. 1976 गव्हर्मेंटान एक घर बांदून दिली. 7-8 वर्सांनी कितें केलें, परत आमचें घर मोडून दुसरी घर बांदली. तेंचो बीन एक मनाक भंय आसली तेन्ना आमचें घर मोडपाक वचप काय अशें एक मनाक सदांच भिरांत उरताली. इतल्यान आमच्या डॉक्टर थॉमस सावंतान एक स्कीम काडली, म्हजी घर योजना. थोडेशे लोक म्हणटाले की ती जावची ना, जातली, पूण म्हाजी एक जिद्द अशी आसली की म्हाजें स्वताचें घर जावचें, म्हणून हांवें ती स्कीम केली. थंय ते फॉर्मा दिता म्हणून तें म्हाका बरें दिसनासलें. हांव तशेंच गेलें. आर्थिक लागून हें फॉर्म भरलेलें. भुरग्याक म्हज्या फुडें कांयच त्रास जावंक येना म्हणून भवन आनी बायलेन मेळून हें डिसिजन घेवन सनताक फायदे केल्ली आहा. आणि जेन्ना आतां ही प्रत्यक्ष म्हाज्या हातीन आतां ही म्हजी घर योजना ही हेंचे जी लेटर म्हाका ऑर्डर मेळ्ळी तें पळोवन म्हाका बरेचशे अशें समाधान दिसलें. नांवार ना कोणी येवन उठयत पिठयत धाडत कितें करप भिरांत जाल्लें. तें आमगे नांवार जालें बरोबर जालें. पण भिरांत बी नासलें. आनी आमच्या आतां फुडली आमची पिढी आनी भुरग्यांक मातशें तें कसलें कटकट नासतना ती रावपाक शकता. जेन्ना म्हाका सनद मेळ्ळें तेन्ना म्हाका दिसलें हांव फ्री आसा आतां, म्हाका कोण हाडूंक शकना. आनी जें म्हाका कितें करपाक जाय जाल्यार गव्हर्मेंट तर्फे हांव करूंक शकता. आतां म्हाका बरेंच सेक्युअर दिसता. न्हीद पडटा कित्याक बरी न्हीद पडटा. फुडाराक कोण म्हाका आडमेळ्यो आडवडे हाडपा नाय. तेमो भाडे मारून कंपनी पेवणा घरा दिली तेन्ना पयसल्यार कर्ज पडयले जाल्यार हांव म्हणूंक शकता पण हें म्हाज्या हक्काची घर. सर आमगे सगळें आमच्या गांवांत केली. थँक्यू व्हेरी मच. आनी आमी खूब आभारी आसा. कितके दीस आमी देवाच्या भरवशाचेर आसली. आतां आमकां सेम देव कसो पावलो. घर एक हुंदो जंय परत येतना मनाक शांतता मेळटा. एक जागो जंय सपनां आकार घेतात. आनी एक आसरो जंय दर एक
विकसीत भारता वांगडाच विकसीत गोंय करपा खातीरचें हें मोलादीक अशें पावल. अ ट्रुली मुवींग प्रेजेंटेशन दॅट शोकेसीस गव्हर्नन्स इज चेंजिंग लायव्स ॲट द ग्रासरूट लेवल. आयज आमचे बरोबर माचयेर हजर आसात राज्यसभा खासदार श्री सदानंद शेट तानवडे. मागता सर तानवडे हांचे कडेन की तांणी मार्गदर्शन करचें. म्हजे घर योजना ह्या योजनेचे सनदी डिस्ट्रिब्युशनच्या कार्यक्रमाक हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, ज्यांच्या खात्यांतल्यान हो सगळो प्रोसेस जालो ते रेव्हेन्यू मंत्री बाबूश मोन्शारात, पर्यटन मंत्री आमचे रोहन बाब खंवटे, व्यासपीठाचेर आशिल्ले मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकर, आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, जीत आरोलकर, प्रेमेंद्र शेट, राजेश, आमचे अंकित यादव कलेक्टर आणि ह्या सगळ्या प्रोसेसाचे IAS सेक्रेटरी संदीप जॅकीस, रुडल्फ बाब, उपस्थित पत्रकार, समोर बशिल्ले ZP मेंबर आणि बाकीचे सगळे प्रमुख पावणे आणि उपस्थित मोठ्या संख्येन हे लाभार्थी 4-5 तालुक्यांतले पेडणे, सत्तरी, बिचोली, बार्देस आणि तिसवाडी ह्या तालुक्यांतल्या सगळ्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. कारण उत्तर गोंया भितर पयले तुमी ठरले की ज्यांच्यांनी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांचेर विश्वास दवरलो आनी म्हजें घर योजना ह्या योजनेची फॉर्मां भरलीं आनी पयलें सनद मेळपाचें काम तुमकां सगळ्यांक मेळ्ळें म्हणून तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ज्यांच्या संकल्पनेंतल्यान ही योजना आयली आनी खऱ्या अर्थान ती साकारूय जाली आनी म्हणून तुमी तांकां एकदां तेंचें अभिनंदन करपी, धन्यवाद करपाक लागून मोठ्यान ताळयो मारात. CMाक येवपाक थोडोसो उशीर जातालो म्हण हांवें आमच्या एका ऑफिसराक विचारलें की सनदी हातीन दिल्या काय म्हण. तो म्हणलो सगळ्यांच्या हातीन वचचें ना मरे कोण काय म्हण. म्हणलो सर म्हणलो कोण वचचें ना, सगळ्यांक मुख्यमंत्र्याक मेळपाचें आसा. आनी खऱ्या अर्थान ही भावना जी आसा ही भावना सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा. कारण आमी सदोदीत भाशणां करपाक जे फिरतात की अंत्योदय तत्व अंत्योदय तत्व, हें अंत्योदय तत्व म्हणजे हेंच. जो पर्यंत आमचें सरकार जें आसा हें सरकार सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक पावचें ना तो पर्यंत आमी समजचें ना की आमी बरें सरकार दिवपाक शकले. आनी माननीय मुख्यमंत्र्यांचो जो ध्यास आशिल्लो की वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसात, ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजी स्किमी गोंय देशभरान करतात ते स्किमी गोंयांत पावच्यो, गोंयच्या लोकांक त्यो मेळच्यो म्हूण सदोदीत प्रयत्न करत आसात. आनी त्यामुळे गोंयचो विकास आसतलो, गोंयच्यो स्किमी आसतल्यो हे सगळे लोकां पर्यंत पावोवपाक सदोदीत धडपडटात. आनी खऱ्या अर्थान अंत्योदय जें आसा की ह्या समाजांतलो शेवटचो व्यक्ती जो पयशेकार आसा तो बऱ्या तरेचे डेवलप प्लॉट घेता आनी घर बांदता, पण बारीक मनीस जो आसा तो आपल्याच जाग्यान बारीकशें घर बांदता. कोण कम्युनिटीन घर बांदता, कोण 20 पॉयंट प्रोग्रामान घर बांदता, कोण सरकारी जाग्यान बांदता, कोण हावजींग बोर्डाच्या जाग्यान बांदता. आनी हे सगळें बांदतकच सुद्दां हांव भितर सरतकच म्हाका आमचो तलाट्यान सांगलें की सर पिर्णा गांवचे 4 नांवां आसात म्हूण. हांवें पळयलीं नांवां आनी पळयतकच म्हाकाय खूब बरें दिसलें. कारण हांवें पळयता 1991 हांव सरपंच आशिल्लो. त्या वेळाचेरूय हांव तें काम करपाक शकलो ना. मागीर हांव आमदार जालो जाल्यारूय करपाक शकलो ना. पण आज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या तकलेंच्यान जी येवजण आयली त्या मनशांक ती जस्टीस मेळिल्ली आसा. आमी व्हिडिओचेर पळयताले आनी हें पळयतकच ती रडटाली, पण आमच्या दोळ्यांच्यान दुखां येतालीं. कारण ज्या तरेन ती इंटरव्यू दिताली, कारण खरोखरच घर आसा पण घरा भितर रातची जॅम सारकी पडना. म्हाका याद जाता आमी बऱ्याच भागा भितर पळयताले, निवडणूक ज्या वेळाचेर येताली त्या वेळाचेर सगळे लोक तुज्याच फाटल्यान म्हूण सांगताले आनी रातचो कोण तरी रुलींग थंय भोंवतालो आनी तो सांगतालो मतां जर म्हाका घातली ना आसत जाल्यार तुजें घर फाल्यां मोडून उडयतलें म्हूण. आनी मागीर चमत्कार जातलो, ते लोक आदले दीस तुज्या बरोबर रावता म्हणटा दुसरे नाच जातात कारण भिताले. आनी त्या हे भिवपाचें टांगती तलवार जी आसा लोकांच्या तकले वयली ती खऱ्या अर्थान आज मुख्यमंत्र्यान ताका जस्टीस दिल्ली आसा. आज तुमकां कोण भेश्टोवपाक येवचो ना आनी म्हणून तुमकां सगळ्यांक 1000 रुपया भरून तुमकां सनदी दिल्ल्यो आसा. गोंयभर म्हजें घर योजनेचो कार्यक्रम करता आसतना उद्घाटन करपाक ऑनरेबल आमचे केंद्रांतले मंत्री आयले, अमित भाई शाहजी होम मिनिस्टर आयले, मोठ्या दबाज्यान तो कार्यक्रम केलो
आणि त्यानंतर प्रत्येक प्रत्येक मतदारसंघा भितर व्हडले मोठ्या प्रमाणात मेळावे भरयले. थंय ऑफिसर गेले, फॉर्मां भरलीं, पण बऱ्याच जाणांक दिसलें की फकाणां काय म्हूण. बरेच जण ऑपोजिशन जे आसात, कारण तांकां संवय आशिल्ली की लोकांक भेश्टावपाची आनी मतां मेळोवपाची, तेंच्यांनी आयुश्यान बरें काम केन्नाच केलें ना. आनी बऱ्याच लोकांक तेंचेर विस्वास पडलो आनी बऱ्याच जाणांनी फॉर्मां भरूं ना. वदर ती बायल वदर सांगताली आपल्या जिवाक बरें दिसनासलें तरी पण आपण गेली त्या हाका फॉर्म भरलें आनी आज तिच्या हातीन सनद आसा. आनी त्यामुळे हे सगळें जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या हातूंतल्यान आमी वेगवेगळो विकास, वेगवेगळे सगळे गोश्टी करतात. पण सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे गेली 7 वर्सां पेक्षा जास्त 2019 पासून ह्या गोंयची राज्याची धुरा माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सांबाळटात आफ्टर मनोहर भाई पर्रीकरा नंतर. पण ज्या तरेचे डिसिजन म्हाका दिसता तेंच्यांनी खूब विकास वेगवेगळो डबल इंजिनाच्या माध्यमांतल्यान गोंयभर विकास केला आसतलो. पण म्हाका जर कोणें विचारलें सगळ्यात म्हत्वाचें काम कितें केलां आसत जाल्यार ह्या मनशांक ज्यांच्या नांवाचेर घरां आसा, घरां नात, जमीन ना, तेंच्या नांवाचेर घर बांदलेलें आसा, गेली 40 वर्सां 50 वर्सां ती फॅमिली थंय रावता, पण केन्ना मोडटलें हें तांकां खबर ना. तेंचें घर तेंच्या नांवाचेर करून दिवप, तेंच्या हातीन सनद दिवप हें सगळ्यात म्हत्वाचें काम आसा. आनी म्हणून ताका हांव धन्यवाद दितां. कारण माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें एक स्वप्न आसा, विकसीत भारत. आनी हो विकसीत भारत जर ह्या देशांतलो जातलो आसत, जगांतले नंबर 1 जर आमचो हो देश जातलो आसत, जाल्यार ह्या देशांत रावणारे लोक हे रडपाक जायना, तेंचेंय बरें जावं जाय. आनी म्हणून वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आसात हे आमी पळयतात आनी ताचोच एक भाग म्हणून त्या मनशांक अपग्रेड करपाक जाय. उदाहरण आमी व्हिडिओचेर पळयलें, कोणें सांगलें चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना घेतली, कोणें सांगलें मुद्रा लोन घेतलें, कोणें सांगलें आपल्याक वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आपण अपग्रेड जातात. आनी त्यामुळे अपग्रेड जावपाचें जें काम आसा म्हणजे आमी सगळेच जाण व्हडले श्रीमंत जावचे ना, पण श्रीमंती भितर आनी सकयल्या मनशा भितर व्हडलो तफावत आसूं जायना. आनी ताका लागून आमचो प्रयत्न आसा, आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी त्यामुळे डबल इंजिनच्या सरकाराचो मुखेली म्हणून ह्या राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे फुडें व्हरपाचें काम करता. आनी म्हणून सदोदीत लोकांक कितें तरी करचें, लोकांचें बरें जावचें, बारीक मनशाक बरें करचें, ही भावना तांच्यांनी निर्माण केली आनी आपुलकी निर्माण केल्ली आसा. आनी म्हणून 1 तास उशीर जावन सुद्दां कोण हांगाल्यान एकटोय उठूना. हातान सनदी आसात, कदाचित जावं जाय आशिल्लें जाल्यार ती सनद घेवन भायले भायर वचपाचें. पण तुमकां सुद्दां कृतज्ञता आसा. तुमकां सगळ्यांक दिसून येता की ज्या मनशान आमकां लागून हें केलें कोणेंच केन्ना केलें ना. खूब सरकारां येवन गेलीं. 1961 आमी स्वतंत्र जाले, बऱ्याच जाणें वेगवेगळें सांगलें आसतलें, पण खऱ्या अर्थान जमनीचेर हाडटकच हें काम करून दिलें. कोणाकूच खरें दिसनासलें, कारण आमी सावथ गोंयच्या कार्यक्रमाक हांवूय आशिल्लो तांच्या बरोबर. आनी त्या वेळाचेर लक्षांत आयल्या लोकांक की हें सांगिल्लें आसा तें खरें आसा. आनी त्यामुळे हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करतां की तुमी तुमची एक सदोदीत जें टेन्शन आशिल्लें, घर आसा पण घरा भितर तुमकां सुशेग नासतालो, आनी खास करून महिलेक. कारण आमी दिसभर भायर आसतात, स्वताचें घर आसचें, बरें घर आसचें, घरान टॉयलेट आसो, आपल्या घरान गॅस कनेक्शन आसचें, लायटीचें कनेक्शन आसचें, बरें उदक आसचें, ही भावना कोणाक आसता? त्या महिलेक आसता. आनी त्यामुळे त्या महिलेक खऱ्या अर्थान आज डिग्निटी मेळिल्ली आसा. त्या महिलेच्या सदोदीत रातची झेम पडना. खूब जाणांनी सांगलें न्हीद पडना आपल्याक. घर आपल्याक 20 पॉयंट प्रोग्रामान दिलां, पण म्हज्या नांवाचेर ना तें. प्रायवेट लँडान हांवें घर बांदलें, पण म्हज्या नांवार जावना तें. म्हजे स्वताच्या प्रॉपर्टीन हांवें घर बांदलां, पण म्हज्या नांवार जावना तें. आनी त्यामुळे आज पासून तातूंतल्यान तुमी ज्या तरेन डेव्हलप प्लॉट घेवन जशे लोक घर बांदतात आनी त्यांच्या हातीन सनद मेळटा, तशा पद्दतीची सनद तुमच्या हातीन मेळिल्ली आसा. आनी म्हणून हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचें अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद दिता. आनी खास करून आमचे बाबूश मनशारात त्यांच्या डिपार्टमेंटांतल्यान तांणी, कारण ताणेंय पॉझिटिव्ह दवरलें. आनी हांव सदांच सगळ्यांक सांगता की IAS ऑफिसर जर आपल्या गोंयचो भुमिपुत्र आसत जाल्यार कितेंय जावपाक शकता. हांव संदीप जॅकिसाचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी जी गोश्ट सांगिल्ली मुख्यमंत्र्यान ती पूर्ण फुडें व्हरपाक लागून फाटीं फुडें सरलो ना. जें सांगिल्लें आसा मुख्यमंत्र्यान सांगलें तांकां की ही गोश्ट जावं जाय, तातूंतल्यान कितें वाट काडपाक जाय तें तूं ठरोवं जाय. आनी त्यामुळे तांचें सुद्दां तातूंतच तांच्यांनी पूर्णपणे सहकार्य दिलें. आनी हें करपाक एका दिसान जावना. म्हाका दिसता रातचे 4 पर्यंत, एक दीस खबर आसा की मुख्यमंत्री रातचो 4 पर्यंत हें काम घेवन बशिल्लो ऑफिसरांक घेवन. कारण एखादी स्कीम जेन्ना आमी करपाक सोदतात आनी ती जर प्रत्यक्षान जर येवं जाय जाल्यार ताका कश्ट काडचे पडटा. ऑफिसराचेर सोडलें म्हणून जायना. ती पावर आसची पडटा, त्या तरेची डिसिजन घेणारी पावर आसची पडटा, आनी ती तांच्यांनी दाखयली.
आनी त्यामुळे हें खऱ्या अर्थान आयिल्लें जाल्लें आसा आनी म्हणून हांव परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करतां, माननीय मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करतां आनी म्हजें उलोवप थांबयतां. धन्यवाद. देव बरें करूं. तुमच्या मार्गदर्शना खातीर देव बरें करूं सर. मुखार मागता गोंय राज्याचे नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री श्री निळकंठ हळर्णकर आमच्या बरोबर माचयेर आसात. श्री निळकंठ हळर्णकर सर हांचे कडेन मागता की तांणी उलोवप करचें. आजच्या म्हजें घर योजना ही स्कीम आयज ह्या फंक्शनाक आमच्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेठ तानावडे, रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री बाबूश मनशरत, टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे, तसेच आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, जी तारोलकर, प्रेमेंद शेठ, राजेश फळदेसाय, तेरोडल फर्नांडीस आणि अंकित देसाय IAS आणि जी स्कीम मोठ्या हितूनसून काडलेले आमचे संदीप जॅकीस आणि पत्रकारांक तुमी सांगा जमलेले सगळे भावांनो भयणीनो. पयले सुवातेर हांव म्हाज्या मतदारसंघाचे लोकांच्या वतीन डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां ही म्हाजें घर योजना काडल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. कारण जेन्ना हांव 1986 जेन्ना हांव पंचायत मेंबर जाल्लो आनी 88 हांव सरपंच जालो, जवळ जवळ 5 टर्म हांव पंचायतीन सरपंच म्हणून काम केलें आनी तेज्या उपरांत हांव आयज 3 आमदार म्हणून निवडून येयलो, 2 मंत्री म्हणून जालो. जेन्ना ह्या म्हाज्या सबंद कालावधीक जो म्हाका अनुभव गावला तो म्हणजे सदांच प्रत्येक फॅमिलीक, प्रत्येक घरान आयुश्यभर जे त्रास भोगताले जावं त्रास काडटाले जावं सहन करताले ते म्हणजे घरा खातीर. आनी सदांच आमी जाणा की घर बांदता आसतना शेजारी आसूं जावं कोण तरी जो दुस्मन आसूं, ह्या खंयच्या तरी कारणान जेन्ना कोणी कंप्लेन केली का ती पंचायत लेवलाक वचप, आपल्या स्वताच्या पयशांचे आपले रीण काडून केल्ल्या घराक जेन्ना हात घातलो आनी जेन्ना खंय तरी हे मानसीक त्रास येयले, ते त्रास सहन करपाक तांकां खुबशे त्रास जाताले. कारण घर बांदता आसतना रीण काडप आसता, कितें जाणट्यांचे भांगर आसूं जावं जमीन विकूं, हें करून करता आसतना सुद्दां जेन्ना कायद्याच्या दृश्टीन, ओनरशिपाच्या दृश्टीन खंय तरी अडचणी तयार जातात आनी ह्या खातीर कायद्यान सोपस्कार करून गावनासतना घराक हात घालचो पडटा. आनी घातल्या उपरांत जेन्ना हें सहन करता, हे सगळ्यात मोठे जे सबंद गोंयांक जी जाय आसलें, ही आयज आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी स्पेशली आमचे संदीप जॅकीस जे सदांच कितकेशेच म्हयने तेजेर अभ्यास करून ही तयार केल्ले आहा. तेन्ना हांव आमच्या लोकां मदीं देवा कडेन मागतां की डॉक्टर प्रमोद सावंताक बऱ्यांचें बरें आयुश्य दिवचें, आरोग्य दिवचें आनी अशीच जे आपल्या कालावधीक जी लोकां खातीर सेवा केली, लोकां खातीर प्रत्येक घरान आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा ही तेंच्यांनी हे करपाक जी सुरू केल्या, हेका तुमी आनी आमी सगळ्यांनी हातभार दिवपाक जाय. इतकें सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तुमच्या मोलादीक उतरां खातीर देव बरें करूं सर. आयज ह्या सुवाळ्याक माचयेर हजर आसात गोंय राज्याचे भोवमानेस्त पर्यटन मंत्री, प्रिंटींग अँड स्टेशनरी तशेंच परवरीचे आमदार श्री रोहन खंवटे सर. रिक्वेस्टिंग रोहन खंवटे सर टू कायंडली एड्रेस द गॅदरिंग. सगळ्यांक नमस्कार. म्हजें घर योजना आज जे प्रमाणपत्र दितले त्या कार्यक्रमाक हांगा उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे मित्र रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मनशरत, फिशरीज मिनिस्टर निळकंठ हळर्णकर, सेक्रेटरी संदीप जॅक्स, तशेंच व्यासपीठार उपस्थित आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेठ तानावडे, उपस्थित सगळे आमचे आमदार मित्र, बाकीचे ऑफिसर, हांगा जमिल्ले सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, व्हड संख्येन जमिल्ले सगळे लाभार्थी, उपस्थित भाव आनी भयणीनो, सगळ्यांनी विचार मांडले. पूण म्हजें घर येवजण जातूंतल्यान 20 पॉयंट प्रोग्राम, गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन एक्ट 1972च्या पयलीं आशिल्लीं घरां
तांकां सनद तशेंच कुमुदाद लँडीचे हांकां सनद इवॅक्युओ प्रॉपर्टी आनी ओनरशीप रायट अंडर गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड हे विविध स्किमी ज्यो काडिल्ल्यो आसा आज प्रमाणपत्र सगळ्यांक वांटप जातली. एक आमकां बरें दिसता की ज्या तरेन गोंय सरकार फुडें सरलें आनी ही येवजण आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या तकलेन आयली आनी ती ड्रायव्ह केली म्हणून सगळ्या वतीन पयलें मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की एक विचार जो वेगळो आशिल्लो, आउट ऑफ द बॉक्स आशिल्लो. सगळे आमदार मानतले, सगळे प्रतिनिधी मानतले की आपल्या वाड्यार अशे वेगळे वेगळे अशे जागे आसात जातूंतल्यान आपल्या मालकीचो हक्क मेळना नाल्यार आपल्याक रेग्युलरेशन मेळना आनी ते कोर्टान कंटिन्युअसली वचप, एक वाटेन अदोगादाक फीज, एक वाटेन परत परत चपलां डिपार्टमेंटान झरोप, गव्हर्मेंट ऑफिसरान वचप, न्याय केन्ना तरी मेळटलो हे विचारान रावप, रातची न्हीद पडप ना तातूंत आपले घर आपले जावचें म्हणजे म्हजें घर म्हजो हक्क जो लायन दिल्ली आसा ती योग्य लायन दिल्ली आसा ह्या विचारानूच कितलींशींच वर्सां गेलीं. ह्या सरकारान जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंतान हाचेर विचार केलो ह्या सगळ्यांचेर स्किमी काडल्यो आनी फक्त गव्हर्मेंट स्कीम म्हणून दवरली ना, ती इम्प्लिमेंटूय केली, ती तुमचे सनदा खातीर फुडें कामूय केलें आनी ताज्या खातीर आज तुमी उपस्थित हांगा आसात तेंच प्रमाणपत्र घेवपा खातीर. दीस गव्हर्मेंट वॉक्स द टॉक हें हातून दाखोवन दिल्लें आसा. आनी हें सरकार दिता आसतना जात पात भेद भाव खंयच केल्ले ना. खूब जाणांक दिसता एक थोड्या कम्युनिटींक की हे सरकार आमचें काय आमचें न्हय काय म्हणून. आनी म्हाका हांगा सांगन दिसता की मुख्यमंत्र्यान जेन्नाच सेपरेशन ऑफ आयडियाज केलें ना, सगळ्यांक बरोबर गोंय कशें व्हरपा जाय त्या विचारधारान केलें आनी आज जेन्ना सनद दिता सुद्दां आसतना सगळ्यांक सनद मेळपाक कशी हालचाल करपाक जाय त्या विचारान तांणी पावलां फुडें काडलीं. एक सादें उदाहरण सांगता 20 पॉयंटाचें. 20 पॉयंट जे आसात सगळ्याच्या भागांनी 20 पॉयंट आसा आनी 20 पॉयंट जे लोकांनी पयलीं घेतले बरी 40 वर्सां पयलीं जेन्ना स्कीम आशिल्ली तांणी कोणाक एग्रीमेंटान विकलें, एग्रीमेंटान विकून कोणें ते आपले नळे काडले आनी ते स्लॅब मारलो, तिसऱ्या मनशान घेतलें, अशे काही विविध सेल जाले जे कायद्यानुसार 20 पॉयंट क्रमांक कितें आशिल्लो, स्वताचें घर तुका दिला 100 स्क्वेअर मिटर, नळ्याचें घर स्लॅब मारप ना ही येवजण आशिल्ली आनी 100 स्क्वेअर मिटर घरा भितर तितल्यान तुमी रावप म्हणून. हें जेन्ना जालें ना आनी लास्ट 40 वर्सांन लोकांनी विकली, घरां वाडली, लोक वाडले, फ्लोर वाडले, तेन्ना इरेग्युलरिटीज म्हणून जेन्ना एकामेकाच्या नेबरांची कंप्लेनी जावंक लागल्यो, खास करून आमच्या परवरी जाली, हे विचार हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन मांडले की 20 पॉयंटांनी अशे आसात तातूंत आमकां तांकां न्याय दिवचो पडटलो म्हणून. मुख्यमंत्र्यान तातूंत वेळ काडलो ना. ताणें आपल्या रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबुशा कडेन चर्चा केली, ताज्या टिमीक आपयलो आनी ताजेर तोडगो कसो काडपाचो हाजेर विचार करून तांणी ताजेर सोल्युशनूय काडलें. सो जे आमी म्हणटाले की जावंकूच शकना ते आमी इम्पॉसिबल कशें पॉसिबल जावप ते सुद्दां उदाहरण हे 20 पॉयंट क्रमांकाचें आज जें प्रमाणपत्र मेळटलें तातूंत तुमकां दिश्टी पडटा. सांगपाचो उद्देश एकूच, विकसीत भारत जेन्ना घडोवपाचे प्रधानमंत्री उलयता आनी गोंय विकसीत करपाचे आमचे मुख्यमंत्री उलयता, लास्ट मनशा पर्यंत जेन्ना स्किमी पावतले ताजी उदरगत जातली तेन्नाच खऱ्या अर्थान गोंय विकसीत जातलें हातूंत आमकां कांयच दुबाव ना. पूण हेच जेन्ना विचार फुडें व्हेले आनी एक याद करून तुमकां सोदता हांव की हें बील जेन्ना आमचे बाबूश मोन्सरान मुख्यमंत्र्यान जेन्ना हावजान हाडलें, ऑपोजिशन जितल्यो पार्ट्यो आसात ते सकयल आयले ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस, एकट्यान तरी ते बिलूच बीन उडयलें. जे आज विविध तुमकां दिशाभूल करूंक सोदता पार्ट्यो, त्योच पार्ट्यांनी तुमकां हक्क मेळचो न्हय, तुमचे तांगडी तलवार जल्मभर उरची हेच विचारान तांणी थंय राजकारण करपाचो प्रयत्न केलो. पूण मुख्यमंत्री आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान ते न आयकता फुडें आमी वचून तें बील पास करून घेतलें आनी तें बील पास करून गेले, ताज्यो स्किमी आयल्यो, त्या स्किमीचे लाभार्थी तुमी आज आसा. पूण आज जेन्ना तुमकां सनद मेळटा, भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजीन सरकार आनी मुख्यमंत्री नेतृत्वात आज जो फायदो जाला, सनद मेळ्ळें, घराक गेले आनी परत टर्न मारून पळयलें तेन्ना यू टर्न ह्या सरकाराचेर मारपाक वचनाकात. वच तुमचे कडेन उलो मारता, कित्याक खुबदां जाता काम जालें वयज मेलो, हें एकदां एक म्हण आसा जाणट्यांची. पूण हांगा मुख्यमंत्र्यान न विचार करता राजकारणाचे तुमचो हक्क तुमकां दिवचो, म्हजो हक्क, म्हजें घर म्हजो हक्क, हे खऱ्या अर्थान करून दाखयला. म्हूण तांकां अभिनंदन करता आसतना तुमकांय शुभेच्छा दिता, तुमचें अभिनंदन करता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयतात. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा.
तुमच्या मोलादीक मार्गदर्शना खातीर देव बरें करूं सर. आमच्या मदीं आतां आयिल्ले आसात पेडणेचे आमदार श्री प्रवीण अर्लेकर सर. तांचें आमी फुलां दिवन स्वागत करता. आयज गोंय दर एका क्षेत्रांत उदरगतीच्या नव्या मार्गाचेर मुखार सरता आनी हो उदरगतीचो प्रवास आमचो गोंय राज्याचो लोकनायक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या दूरदर्शी नेतृत्वाक लागून शक्य जाला. तांणी घेतिल्लो हो फुडाकार सदांच गोंयकारांच्या हितान आसा. श्रेष्ठ भारत, विकसीत भारत ह्या माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दृश्टिकोना प्रमाण मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां लागून भलायकी, शिक्षण, मुळावी बांदावळ, पर्यटन आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार सामान्य मनशाचें म्हजे घराचें सपन आयज दर एका गांवांत पावपाक लागलां आनी खऱ्या अर्थान स्वयंपूर्ण गोंय आयज जाताना दिसता. टू इन्स्पायर अस अँड शेअर हीज ग्रँड विजन फॉर अ सेल्फ रिलायंट अँड प्रोग्रेसिव्ह गोवा, a Swayambhurna Goa. It is my absolute privilege to invite the architect of this initiative. I request Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, to address the gathering. A big round of applause. नमस्कार. यू टर्न बीन कोण मारतलो? हांव रोहनाक तेंच सांगता, कोणूच यू टर्न मारचो ना. भिवपाची, कितें भिवपाची? सगळे जाण म्हाज्या बरोबर आसा काय ना? आसा जाल्यार नेटान दोनूय हात वयर करून सामके भारत माता की वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ाओ. म्हजें घर सनद डिस्ट्रिब्युशनच्या ह्या कार्यक्रमांक व्यासपीठार आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर मिस्टर बाबूश मोन्सेरात, राज्यसभेचे खासदार सदानंद तानवडे, मंत्री बाब रोहन निळकंठ आणि बाकीचे सगळे आमदार, ज्याच्या सेक्रेटरी बाब संदीप जॅकीस, ज्याच्या पुराय रेव्हेन्यू टिमीत खूप कष्ट घेतले, कलेक्टर अंकित हांणी जो आयचो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला, ते सगळे डेप्युटी कलेक्टर, जमिल्ल्या सगळे म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, सगळ्यात पयली तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. हें घर म्हजें घर म्हज्या नांवार जावचें, म्हणजे म्हजें घर म्हजो हक्क, हें आयज सनदी घेवपा खातीर तुमी सगळे जाण हांगासर आयल्या. आमी पयरूच 3 दिसाच्या पयलीं सावथ गोवांतल्या आमच्या रवींद्र भवनांतल्या मडगांवांत कार्यक्रम केलो. सावथ गोवांत मातश्यो चड सनदी आशिल्ल्यो, जवळपास 800 ते 900 लोक त्या कार्यक्रमाक प्रेजेंट आशिल्ले. हांगासरूय 1000 आशिल्ले, बट थोड्याच लोकांक आज इन्वायट केल्या त्या निमित्तान, कारण बाकीचो हो कार्यक्रम एकदां सुरवात जालो नॉर्थ गोंयानूय बी, ही मॅसेज लोकां पर्यंत वचपाक जाय आशिल्ली. घर कोणाचें तर घर म्हज्या मूळ गोंयकाराचें. हांव परत एकदां सांगता, रोहनान वेवस्थीत रित्या सांगलें, कारण बरेच फावटी आमकां याद उरना. विधानसभेत विरोध कोणी केलो? आमच्या विरोधान आसलेल्या 7 आमदारांनी विरोध केलो. आनी विरोध तरी कितलो? पोट तिडकीन अशें बील पिनलें आनी सभापतीचेर उडयलें. अरे कित्या खातीर? हांवें म्हटलें आयकात, तुमकां उलोवपाक जाय उलयात, तुमकां विरोध करपाक जाय करात, उबे रावन करात, सांगात कळोनी गोंयकाराक तुमी कित्याक विरोध करता ते. अरे इतकी जी घरां बांदल्या तेन्ना कितें म्हजें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसलें? कोणाक जागा दिल्ल्यो तेन्ना म्हजें हांव तुमकां मुद्दामून विचारता. तुमी उदर व्हिडियो पळयलो, 1980 तिका 20 पॉयंट प्रोग्रामांत घर दिल्लें, तिणी घर बांदलें, आपले आसा ना ते पयशे घालून घर बांदलें. आतां कोण तरी केस घालता तें घर मोडटा म्हणटा. म्हज्या सरकारान दिल्लें? तेन्ना खंयचें सरकार आसलें तेणी ताका तेन्ना जागो दिल्लो, तिणी बाबडेन घर बांदलें, 2 जनरेशन जावन गेली, आनी आतां कोण तरी कोर्टाक वयता सायडीकचो म्हणून तिचें घर मोडटा. ओके. 1972च्या पयलींची जुनी घरां. अरे गोंय स्वतंत्र जालें, सगळे जे पोर्तुगीज गेलो, भारत सरकार आयलें, गोंय सरकार जालें, पण 1972च्या पयलींचे कोणीच कोणाक म्हणजे आपल्या घराचो डॉक्युमेंट कोणाकूय विचारलो जाल्यार कसलोच डॉक्युमेंट ना, कोणाच कडेन ना. चडांत चड कितें आहा? पंचायतीची पावती, पंचायतीन हांव रिसीप्ट भरता, तो टॅक्स भरता ती पावती, हाज्या वयर कसलोच डॉक्युमेंट कोणाच कडेन ना. केन्ना तरी जाय काय नाका. परत हावज रिपेर करतलो न्ही, तो जर सेक्रेटरीक वचा, तो सांगता पेपर हाड. अरे पेपर कसले तुजी पंचायतीची पावती? तो म्हणटा हें चलना, जागो तुज्या नांवार आल्या विचार. अरे आज्यान घर बांदतना जागो नांवार आसा काय पळयल्लो? हां, तेणी मेळ्ळा तेन्ना घर बांदलां, तेन्ना थंय पुर्तुगीज आसले, त्या पुर्तुगीजांक आनी विचारपाचें आसलें ते बाबडे कोणी सरकाराचो तो कोणी कोणाक पळोवंक वचोंक ना. तेन्ना तलाटी नासले थंयसर, आनी सर्वे करूंकूय कोण नासलो.
ते पुर्तुगाज असले त्यांना कोणी जशें मेळटा तशें तशें घर बांदलां, ताका डॉक्युमेंटूच नासले म्हणून आयच्या सेक्रेटरीक कितें जालां इचरोंक हाड टू डॉक्युमेंट म्हणून, नाजाल्यार दिना तुका, ताका पगार मेळटा, तो विचरात आसता बाबडो. आयज म्हज्या घरा कडेन एकटो स्टॉप ऑर्डर घेवन येयला, आयज सकाळीं सांगता हांवें ताका विचारलें कित्याक काडले रे काय म्हणून, ना तो दुसऱ्या तेज्याच म्हणटा भावान कंप्लेन केल्या म्हणून स्टॉप ऑर्डर काडल्या. अरे म्हणजे तूं विचार तरी कर मरे म्हटलें, तेणी हावज रिपेर मागलें ते कित्याक दिवंक ना डॉक्युमेंट तेज्या नांवार ना, म्हणजे कंप्लेन केल्या तेज्या नांवार आहा. ह्यो कटकटी आहा त्या ती सेक्रेटरींक सुद्दां पंचायतीच्या सांगता हांव 7 फावटी विचार करात कोणाचें घर बांदतना स्टॉप ऑर्डर काडच्या पयलीं, डायरेक्ट काडूं नाकात. जाय जाल्यार कलेक्टराचो एडवायस घेयात, डायरेक्ट काडून कोणाचें घर बांदतल्याचें बंद करूं नाकात, निदान जुनें घर तरी करूं नाकात. आनी हें स्ट्रिक्टली करपाची गरज आसा. आमकां जाय म्हणून सायन कशी मारता आमी, बट ती मारच्या पयलीं 4 फावटी विचार करपाक जाय. बाबडो जो घर बांदपाक जो कश्ट करता ताका खबर आहा घर बांदपाक कितले त्रास आहा ते. आनी जुनें घर जर आमी परत बांदता आसत जाल्यार तें बांदूंक मेळना गोंयकाराक, आनी मागीर कित्याक तर तें सरकार कोणाक जाय तर मागीर तें. अरे सामान्य गोंयकाराक जर आपलें घर रिपेर करूंक मेळना, बांदूंक मेळना, मागीर कितें. आनी ह्या सगळ्या कटकटींतल्यान आमी म्हजें घर स्कीम घेवन येयले. आनी ह्या म्हज्या घराक स्किमीक विरोध करपी हे विरोधक जे आतां वयतले लोकां कडेन सांगपा खातीर मतां दियात म्हणून आसा, आतां येतलेच भोंवपाक येतले, सांगपाक येतले ते हय सालसेतींतलीं घरां आमी रेगुलरायज करता, आमी ना म्हणूंक ना. रोहनान सारकें सांगलें, पयर दिता आसतना सालसेतीच्यो ऑर्डरी दिल्या हांवें, तांच्याय मतदारसंघांतल्यो दिल्या. हांव परत सांगता, आमी कितें ह्या स्पेसिफीक मतदारसंघांनी ऑर्डर काडूंक नाय, आनी सगळ्या जातीच्या आनी सगळ्या धर्माच्या लोकांच्यो दिल्या, आनी ह्या मूळ गोंयकारांच्यो दिल्या. हांव परत सांगता, अरे मोर दॅन 95% जे आसा पळय न्हू, कोण तरी आलवारा जागेत आसतलो, कोण तरी मुणकारियल जागेत आसतलो, कोण तरी भाटकाराच्या जागेत आसतलो, कोणी तरी आपूण ओन जागा घेतला 300 स्क्वेअर मिटर आनी थंय घर बांदलां. 20 पॉयंटात कोणाक तरी जागा दिल्ली तितूर घर बांदलां. रेव्हेन्यू लँडात कोणी तरी तेन्ना बांदलां 40 वर्साच्या पयलीं, 1950 केन्ना तरी बांदलां घर, म्हणून तें रेगुलरायज करूंक नाका, तें घर कायदेशीर जावपा नाका. कितलेचीच टांगती तलवार दवरतले म्हणून म्हजें घर ही स्कीम. आनी ताकाच लागून म्हजें घर ह्या स्किमीची योजना काडटा आसतना ताजेर खूब विचार करून, आतां कोण तरी कोर्टान गेला त्याच्या फाटल्यान कोण आहा पळय न्ही तोय म्हाका खबर आहा, थोड्या दिसांनी तेजें नांवूय डिक्लेअर करतलो. आनी कळटलें तेन्ना लोकांक, येवनी इलेक्शन लागीं येयल्या काय ना, ताज्या फाटल्यान कोण आहा पळय न्ही तो कळटलो लोकांक. तेन्ना मागीर म्हणटले आमी ना म्हणून एक्सप्लेनेशन दिवपाक येतले. थोडे फॉर्मां वांटूंक आमच्या वांगडा येयले, विरोध विधानसभेन करताले आनी फॉर्मां वांटूंक आमच्या वांगडा. आतां ती केस कोणी घातल्या पळय न्हू, तें सांगतलो हांवूय पत्रकारांक. अरे बेश्टो एकट्याक कोणाक तरी फुडें काडटात आनी केस घालतात. मूळ गोंयकारांचें घर तुमच्या जर नांवार जाता आसत जाल्यार तें दुखता तुमच्या पोटान. अरे कोमुजादीच्या जाग्यांनी घरां बांदली, कोणी आमी बांदा म्हणून सांगलेली सरकारान, आनी आमी आसतना बांदल्या. अडोवपाची आसली तेन्ना, बांदूंक दिवपाची न्हू. ते बांदचे नासले लोक, ते बाबडे खंय तरी जागो कितें तरी विकत मेळटलो आपले जागेन बांदतले आसले. तेन्ना कोणी तरी कितें तरी घेतला आसतलें. हांव म्हणटा घेवंक नाय जर आसत, आतां कोमुजादीचे पयशे दिता न्ही आमी, ते लोक दिना जाल्यार आमी लोकां कडल्यान घेता आनी कोमुजादीच्या एकावंटाचेर भरता. आमी फुकट दिना, आमी सरकाराचोय जागो कोणाकूच आमी फुकट दिना. तेन्ना थंय रेट 100 रुपया आसलो, 100 रुपया प्रमाणे तेजो 300 स्क्वेअर मिटराचे पयशे आमी घेता आनी तुमच्या एकावंटाचेर दिता. म्हणून हांव कोमुजादवाल्यांक सुद्दां रिक्वेस्ट करता, थोड्या कोमुजादवाल्यांनी एनओसी दिली, हांव तेचें खरोखरच अभिनंदन करता, तेच्यांनी माणुसकीच्या दृश्टीन बांदणार हेंच्यांनी. बट उरलेल्यांकूय बी हांव रिक्वेस्ट करता, म्हजें कोणा कडेन वायटपण ना. अरे बट जेंच्यांनी घरां बांदल्यात तेन्ना तुमची कोमुजाद कमिटी आसली, तेन्ना तुमच्या कोमुजाद कमिटीन ताका एक तर बांदूंक दिवंक जायनासलें. आनी जर बांदूंक दिला आसत जाल्यार रेटी प्रमाणे पयशे घेयात, फुकट दिवं नाकात. आमी खंयच फुकट दिया म्हणून पयशे आमी दिना, त्याच लोकां कडल्यान घेता. जेणी घर बांदलां तेंच्याच कडल्यान घेता, कारण तेचें घर मोडून उडोवच्या पेक्षा तेंच्या कडल्यान पयशे घेवन तेंचें रेगुलरायज करप योग्य आसा. हांवें मॅटर कोर्टान आसा, बट तरी सुद्दां आमी जाता तितके बेग आमी कोर्टान फायट करतले. आमी कायदेशीर फायट आमी विधानसभेत फायट केली, आतां उरलेली फायट तुमी करपाक जाय तेंच्या वांगडा. हांव परत एकदां सांगता, कारण आतां येतले इलेक्शनाक तेन्ना सांगपाची गरज आसा, प्रत्येक गोंयकारान सांगपाची गरज आसा. अरे हे जर म्हाज्या घराचो कायदेशीर करपाचें काम जर कोणी केलें आसत, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें, ताज्या शिवाय कोणीच करूंक ना. गेल्या 60 वर्साच्या कार्यकाळात म्हणजे कोणी ह्या विशयाक हात लावंक ना, कोणीच केन्ना विशय सुटावो जावंक ना. आनी विशेश करून जेन्ना हांवें होम मिनिस्टराक सांगलें, आपूण येता म्हणून सांगलें होम मिनिस्टरान, आनी येदो व्हडलो कार्यक्रम जो आमी घडोवन हाडलो तुमच्या कुस्ताचेर. आनी परत सांगता हांव, फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर जो कोण एप्लाय करतलो, ज्या स्किमीच्या अंतर्गत
ताका सनद दिवपाचें काम, तेज्या घरा पर्यंत हाडून सनद दिवपाचें काम म्हजें सरकार करतलें हें हांव प्रामुख्यान सांगता. आमचे सगळे रेव्हेन्यू ऑफिसर्स, डेप्युटी कलेक्टर, कलेक्टरा पासून सगळे जाण हय थोडेशे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले, आमी प्रॉब्लेम्सूय रिजॉल्व केल्या. जाता तितकी मदत करपाची. बाबुशान आपल्या भाशणांतल्यान सांगलें आपलो ईच एंड एवरी रेव्हेन्यू ऑफिसर, डेप्युटी कलेक्टर आसतलो, मामलेदार आसतलो, जो सकयल्या लेवलाचेर बसला आसतलो, तो तुमकां सहकार्य करतलो. कोण जर सहकार्य करिना आसत जाल्यार आमच्या ऑफिसाक कॉन्टॅक्ट करात. हांव सांगता की आमी स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन दिल्या. सरकाराची इतकी बरी स्कीम ही प्रत्येकाच्या घरापर्यंत पावपाक जाय. जो कोण फॉर्म भरून घेवन येता ताका तुमी गायड करपाक जाय. हेजी स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन आहा. आमी खंयसरूच कॉम्प्रमायज करचे ना. आनी ह्या बाबतींत कोणूय जर मिसगायड करता आसत जाल्यार ताका परत सांगून दवरला आमी तेजें चलचें ना. कारण आमकां म्हजें घर ही स्कीम ताज्या पर्यंत पावोवपाक जाय. म्हजें घर जो गोंयकार म्हाजो एप्लाय करता 2014 पयलींचो, जेणे घर बांदलां, मागीर ते 4-5 कॅटेगरींतले आसतले, ताजीय घर ताका दिवपाक जाय. अरे हावजींग बोर्डात तांकां पयलीं केन्ना तरी प्लॉट दिले, ती घरां तेंच्या नांवार जावंक ना. रिहेबिलिटेशनान समज राजेश आसा थंयसर, तेन्ना केन्ना तरी तेच्यांनी विकत घेतल्या जागा, ती घरां तेंच्या नांवार जावंक ना. म्हणजे कितें सरकार अशेंच चलतलें? अरे केन्ना तरी जो प्रश्न आमी सुटावो करपाक हातांत घेतला ताका सहकार्य करचें. आनी विधानसभेत कायदो केला, बेश्टो न्हय. अरे विधानसभेत कायदो केला, त्या कायद्याचेर डिस्कशन करा म्हणून सांगलें आमी. हे काय ना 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 बंद करा बंद करा खंय नाका जाल्लें कितें? पळयात ती म्हाका दिसता क्लीप दाखोवपाक जाय परत परत, आनी ती क्लीप दाखोवपाची गरज आसा. ती क्लीप प्रत्येकान पळोवपाक जाय. कोणी कोणी विरोध केला, कोण कोण कितें उलयला. अरे हेंच्यांनी म्हाका उलोवंक सुद्दां दिना जाल्यार विधानसभेत, अरे भाशण उलोवपाक दिना जाल्यार म्हाज्या घराचेर, म्हजें घर हे लोकांक कळचें. पूण हे जर भाशण उलयता आसत जाल्यार ह्या लोकांनी उलोवपाक दिवंक ना. म्हणून हांव तुमकां सांगपाक आयलां. कारण ही आत्ताची कार्यक्रमाची सुरवात जाल्या. हाज्या फुडें प्रत्येक तालुका आनी मतदारसंघ लेवलाचेर प्रत्येका पर्यंत वचपाचो, बट प्रत्येकान आपूण एक स्टेप मारची पडटली. आपल्याक जर म्हज्या घराची सनद जायी आसत जाल्यार तेणी स्वताचो फॉर्म भरचो पडटलो. आनी तो स्वताचो फॉर्म भरून तुजे डॉक्युमेंट तुज्याच कडेन आसतले ते भरून दिवचे पडटले. उरलेल्यो डिफिकल्टीज कितें आसा ते आमचे रेव्हेन्यू ऑफिसर सगळे डिफिकल्टीज सॉल्व करतले. आनी म्हाका खात्री आसा फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर हे सगळे रिजॉल्व करपा खातीर आमी सातत्यात काम करतले. हांव इतकेंच न्हय तर इवन दो म्हणजे बरेच जाण मुणकारियल जागेत आसात, बट त्या मुणकारियल जागेत आसतात तेणी थोड्या जाणांनी मुणकारियल केसीक एप्लाय करूंक ना, बट तरी सुद्दां तेणी सनदीक एप्लाय करीत आसात जाल्यार तेजी सनदूय ताका मेळटा. आनी घर रेग्युलरायझेशनाक एप्लाय करीत आसात जाल्यार तेजें घरूय कायदेशीर जातात. म्हणजे तुमी एक गजाल लक्षांत घेयात, मुणकारियल केस जरी तेजी चालू आसली आसत जाल्यार हांगासर ताका सनदूय मेळटा आनी तेजें घरूय तेजें रेग्युलरायज जाता. मागीर तूं तुज्या मुणकारियल रायट घेवन तूं तुज्या जमनीचो हक्क तुका मेळोवंक शकता कायमचो परमनंटली. म्हणजे आत्तां रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी हांव उलयतालो की फुडल्या 3 म्हयन्याच्या भितर मुणकारियल केसीस म्हणून जितक्यो आसा पळय न्ही पेंडींग त्यो सगळ्यो क्लियर करपाचें आमी थारायला. A to Z मुणकारियल केसीस ज्यो आसा ह्यो क्लियर जातल्यो आनी तांच्या नांवार जावपाचें करपाचें थारायलां. आमचें सरकार हें बारीक मनशाचें सरकार आसा. गोंयच्या बारीक मनशाक त्रास जावचो न्ही, मूळ गोंयकारांक म्हज्या त्रास जावचो न्ही, हाज्या खातीर सातत्यान आमी काम केलां. आनी हांव तुमकां सांगता हाज्याय फुडलो विशय जो आसा, हय म्हजो फ्लॅट आमी नवीन स्कीम घेवन येता. म्हजो फ्लॅट कितलेशेच जाण बिल्डर आसतले, कितलेशेच जाण सोसायटी आसतले, हांच्यांनी फ्लॅट बांदले, हांच्यांनी तो फ्लॅट विकलो, बट फ्लॅटाचे डॉक्युमेंट दिवंक ना. फ्लॅटाचे जमनीचे डॉक्युमेंट जमनी मालकाच्या नांवाचेर, बिल्डरान फक्त ताका सेल डीड दिला. आनी आज जर तो फ्लॅट सारको करतलो आसत किंवा ती बिल्डींग मोडटले आसत जाल्यारूय तांकां बांदूंक मेळना. अशे वेगवेगळे प्रॉब्लेम फाटल्या 40 वर्सांक वेगवेगळ्या लोकांनी करून दवरलेले. फ्लॅट घेतलेलो आज रडटा, म्हणटा तो गळटा, दुसऱ्याचो टॉयलेट तिसऱ्याच्या पोंदा येता. ताका परत रिकन्स्ट्रक्शन जर करतलो आसत सोसायटी फॉर्म करून जाल्यारूय जमनीचो टायटल ना म्हणून मेळना. म्हणून आमी म्हटलां जमीन मालक जरी येयलो ना आनी इवन दो सोसायटी म्हणजे बिल्डर जरी येयलो ना आसत जाल्यार सुद्दां त्या कंप्लिटली सोसायटीक किंवा त्या कंप्लिटली बिल्डिंगेक त्या ओनरशीप दिवपाचें काम हे सरकार करतलो. म्हजो फ्लॅट ह्या नांवाच्या सकयल ताकाय हे दिवपाची आमची सरकाराची तयारी आहा. म्हणून हांवें म्हटलां की मुळावे प्रश्न आमी जे म्हणटा की लायट उदक रस्तो दिवन जालें, टॉयलेट नळ सगळें दिवन जालें, बट मुळावे प्रश्न आसलो घराचो. आनी हो घराचो प्रश्न सोडोवपा खातीर मागीर तो म्हजें घर आसत किंवा म्हजो फ्लॅट आसत, हो सोडोवपाचो प्रश्न विरोधक टिका करतले. सोशल मिडियाचेर जायते टिका करपी म्हाका आसात, म्हजेरूय करतात, वेगवेगळे कार्टून, म्हाका कांय परवा ना तेंची टिका कितलेय जाणांनी करूं न्ही. ओके, हय म्हजो घराची स्कीम हांवेनूच हाडल्या आनी म्हज्या फ्लॅटाची स्कीम हांवूच हाडटा. आनी ते कित्याक तर म्हज्या सामान्य गोंयकाराक जो म्हजो फ्लॅट घेतला तोय तेज्या नांवार जावपाक जाय
म्हणून माझ्या फ्लॅटाची ही स्कीम आमी घेवन येता. आयच्या ह्या दिसा हांव जेंका जेंका सनदी मेळटलो त्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. कोण 20 पॉयंट प्रोग्रामांतल्यान आसतलो, कोण रुका ह्या अंतर्गत रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन स्वता 300 स्क्वेअर मिटरचो जागो केन्ना तरी विकत घेतलेलो आनी घर बांदलेलें, बट तें घर कायदेशीर केन्ना जालें ना. 1974 पयलींचें घर आसतलें तें केन्ना कायदेशीर जालें ना. किंवा कोमुदात प्रॉपर्टी आनी रेव्हेन्यू प्रॉपर्टी हातूंतलीं घरां तातूंतल्या मोजक्यांकूच आमी वयर हाडून ताका सनदी दितले, बट बाकीच्यांच्योय सनदी सगळ्या जाणांक मेळ्ळ्या. ह्या सनदीचो बरेच जाण विचारता फायदो कितें काय म्हणून. ह्या सनदीचो फायदो परत तुमी जेन्ना घर नवें बांदूंक वयतले तुमकां वेगळी सनद काडपाची गरज ना. ही तुमकां जेन्ना तुमी घर पूर्णता नवीन जर बांदतले आसात जाल्यार ही डायरेक्टली सनद लायात, ताजो प्लॅन रेडी करात आनी तुमी कन्स्ट्रक्शनाक वचूं येता. आमी इवन दो म्हटलां की प्रत्येक पंचायतीन बायफर्केशन सर्टिफिकेट जाता तितके बेगीन दियात. एक भाव जर एकाच घरान दोग जाण रावता आसत जाल्यार त्या दोगांच्या मदीं झगडी जाता, लायटी खातीर जाता, उदका खातीर जाता, टॉयलेटी खातीर जाता. ताका बायफर्केशन दिवन जर वेगळे 2 नंबर दिले म्हणजे 11A 11B जाल्यार तो वेगळी लायट घेवपाक शकतलो, उदक घेवपाक शकतलो, टॉयलेट घेवपाक शकतलो. सरकाराची स्कीम ताका वेवस्थीत रित्या मेळटली, अटल आश्रय बी ताका घेवपाक मेळटली. पूण इतके सुटसुटीत करपाचें आमी स्ट्रिक्टली डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिवन सेक्रेटरीकूय ते दिल्या. टायम टू टायम आमी मॉनिटर करता आसतले, थोडेशे सेक्रेटरी टाळाटाळ करीत आसा, पण म्हाजें तर स्ट्रिक्टली म्हणणें आसा की अशा बाबतींत जो घरांत त्या रावता तेजो तो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय. एक भाव रावतलो मुंबय वचून आनी दुसऱ्या भावाक हांगा NOC दिवचो ना, आपलें घर मोडोन पडटलें, आनी तो रावता तेजें कितें? फाल्यां सकाळीं तेजें अर्दें घर मोडोन पडलें काय हेज्याय घराचो त्रास जाता. म्हणजे जो बाबडो मूळ घर घेवन रावला तो त्रासान पडपाचो. ताका सपोर्ट करपा खातीर सरकार आसा. म्हणून हांवें म्हटलां की ताका बायफर्केशन दिवपाची, ताका हावज रिपेर दिवपाची, हय दिवपाक जाय. इवन दो ताका सनद सुद्दां दिवन फाल्यां सकाळीं जर तेजें घर वेगळें बांदपाचें जाल्यार थंयसर अर्दें दवरून तेजेर घरूय बांदूं येता. हाज्या खातीर म्हाजे घर ही योजना आसा. म्हणून टायम टू टायम आमचो प्रयत्न चल्ला की पुराय स्कीम आमी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान मॉनिटर करता आसतना लोकांक सगळ्यांक कॉर्डिनेट करपा खातीर आनी वेगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर आमी वेगळो नंबरूय फ्लोट करपाचे आसा. म्हाका खबर आहा की वेगवेगळे विशय सेक्रेटरी आमच्या गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणजे पंचायत लेवला वयल्या सेक्रेटरीकूय बी थोडोसो प्रॉब्लेम येता, बट तांकांय मार्गदर्शन करपा भितर थोड्या दिसाच्या भितर आमी वेगळो नंबरूय बी खासा करून जे टायम टू टायम गायड करतले. अशा पद्दती त्या नंबरार म्हणजे तुमी फोन केलो आसत आमच्या गव्हर्मेंट ऑफिसरांक किंवा लोकांनी जाल्यार कितें करपाचें हाजेर ताका ते प्रॉपर गायड करतले. बारीक बारीक प्रश्न लोकांचे सुटावे जावचे म्हणून मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या हितून अंत्योदय तत्वाचेर काम करपी म्हजें सरकार आहा. म्हणून हांव तुमच्या खातीर मागता की अशे सरकार विविध प्रश्न ह्या म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आनी बारीक आनी सामान्य लोकांचे प्रश्न हे आमी सुटावे केल्या. म्हाका खात्री आसा की तुमचो आशिर्वाद हो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक गेल्या 2012 पासून कंटिन्युअसली आनी तुमी मनोहरभाई पर्रीकर आसा पासून आतां पर्यंत कंटिन्युअसली तुमी दिला. आमच्याच सरकारात हय लाडली लक्ष्मी आमी धाडली, गृह आधार आमी धाडली, दयानंद सामाजीक सुरक्षा आमी धाडली, दीनदयाळ स्वास्थ्य योजना आमी धाडली, अटल आश्रय योजना आमीच सुरू केली. ह्यो अशा पद्दतीच्यो योजना त्यांच्या सरकारात केन्ना हाडूंक नाशिल्ल्यो आनी तेंच्यांनी केन्ना ह्यो योजना करूंक नासल्यो. आनी हे सगळें हाडटा आसतना गोंय राज्याचो सर्वांगीण विकास करपाचें काम हे म्हज्याच सरकारात केला, डबल इंजिनच्या सरकारात. म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या आशिर्वादात येदो व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां करपाक शक्य जालो. ह्या मांडवीचेर आमी 3रो पूल बांदलो, जुवारीचेर आमी 2रो पूल बांदलो, काणकोण बायपास हांगासर 1.5 वरां लागपी एकमेव रस्तो गालजीबाग, माशा आनी तळपण ह्या तिनूय न्हंयचेर एकूच ब्रिज केलो. अरे आमी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट केलो, सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल आमी बांदलें, प्रत्येक गांवागांवांतले PHC आनी CHC अपग्रेड करपाचें काम आमी केलें. आनी जर बरो ना जालो आसत जाल्यार ताच्या खातीर आमचें दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा कार्ड जेचे 4.5 लाख रुपया पर्यंतचे गोवा मेडिकल कॉलेजींनी प्रायवेटान सुद्दां जरी गेले आसत जाल्यार ताचें बिल फारीक करपाची ताकद आमीच दवरता. हें म्हजें सरकार आसा. हें म्हजें सरकार आसा जें सामान्या खातीर सातत्यात काम करता. आनी म्हणून तर आमच्या सरकाराक दिसलें की हय सामान्य मनशाचें घर हें तेज्या नांवार जावपाक जाय, म्हणून म्हाजें घर ही स्कीम हाडली. म्हाका खबर आहा आनी ही स्कीम हाडटा आसतना आमी खंयसरूच हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हो भेदभाव दवरूंक ना. म्हणून तर आयज सगळे हिंदू मुस्लीम भाव आज सगळे एकत्र रित्या बसल्या. आनी म्हाका नक्कीच खात्री आहा तुमी सगळे जाण परत एकदा आमच्या डबल इंजिन सरकाराच्या साथ दितले काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर नेटान परत एकदा भारत माता की वंदे, मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूब खूब धन्यवाद. देव बरें करूं. दरेका गोंयकाराक हक्काचें घर मेळचें देखून मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत
हांची ही संकल्पना आणि अशा तांच्या दृष्टिकोनाक लागून आणि कार्यक्षम फुडारपणाक लागून गोंय सदांच उदरगतीचे आदर्श थारला. अशा दूरदर्शी नेतृत्वा खातीर एकदां जोरदार ताळयो. सनद दिवपाक आमी आतां सुरवात करतात. दर एका लाभार्थ्यान आपलें नांव घेतले उपरांत माचयेर येवचें आनी मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी जी सनद दिता ती स्विकारची. तिसवाडी, बार्देस, पेडणे, दिवचल आनी सत्तरी ह्या तालुक्यांतल्या लोकांक आयज आमी सनद दिता. सनद सर्टिफिकेट अंडर 20 पॉयंट प्रोग्राम, सनद सर्टिफिकेट अंडर गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन एक्ट, सनद सर्टिफिकेट फॉर pre-1972 dwelling houses, तशेंच सनद सर्टिफिकेट इन रिस्पेक्ट ऑफ पयलें नांव आसा सत्तरीच्यान रामचंद्र श्रीपाद मराठे, होंडा सत्तरी, pre-1972. श्री रामचंद्र श्रीपाद मराठे. सत्तरीच्यान श्री रामचंद्र श्रीपाद मराठे. जोरदार ताळयो. ताजे उपरांत आसा पेडणेच्यान श्री रावजी चोपडेकर, pre-1972 फ्रॉम मांद्रेम. मांद्रे पेडणेच्यान श्री रावजी चोपडेकर. मुखार आसात तालेगांवच्यान सांतान फेलिक्स फेर्नांडीस फ्रॉम तिसवाडी. ताजे उपरांत आसा दिवचलच्यान राजाराम गाड फ्रॉम साखळी आमोणे अंडर ओका एक्ट. श्री राजाराम गाड. ताजे उपरांत आसात खोर्ली बार्देस म्हापसाच्यान शिवा बाबल कुडणेकर अंडर कोमनीदाद. श्री शिवा बाबल कुडणेकर. ताजे उपरांत आसात खोर्ले म्हापशाच्यान रेश्मा रमेश नाईक. रेश्मा रमेश नाईक खोर्ले म्हापशेच्यान कोमनीदाद. मुखार आसा दिवचल हरवळेच्यान अंडर 20 पॉयंट प्रोग्राम दिवचलच्यान शांताबाई डिचोलकर. ताजे उपरांत आसा तालेगांवच्यान अंडर 20 पॉयंट प्रोग्राम सादिक मोकाशी. मिस्टर सादिक मोकाशी. ताजे उपरांत आसा मयेच्यान अंडर इवॅक्यू रोहिदास विष्णू सातार्डेकर. रोहिदास मुखार आसात मयेच्यान अंडर इवॅक्यू चंदू काशीनाथ मांद्रेकर. ताजे उपरांत आसा फ्रॉम सांताक्रूज चिंबल अंडर गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड
Razia Walikar from Tiswadi. Razia. Razia Walikar and Goa Rehabilitation Board from Chimbal, Santa Cruz. आणि निमाणेकडेन from Tiswadi, Mohammed Sheikh from Santa Cruz and Goa Rehabilitation Board. Mr. Mohammed Sheikh. Hi sir. Yes sir. Yes sir. Dilat sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. ज्या ज्या लोकांनी सनद घेऊन सकयल बसल्यात आणि आपापले सर्टिफिकेट घेऊन आसा त्या जाग्यारूच उबे रावचे. I formally wrap up today's official proceeding. I invite Shri Ankit Yadav sir, IAS Collector North Goa, to propose vote of thanks. सगळ्यांकडे मागता फोटो खातीर तुमच्या हातान जी सनद दिल्ली आसा ती घेऊन आसा त्या जाग्यारूच उबे रावचे. सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा जी सनद दिल्या ती घेऊन उबे रावचे, आसा त्या जाग्यारूच उबे रावचे. जे सर्टिफिकेट हातान आसा ते मातशे वयर करचे. तुमची तोंडूय दिसूनी सर्टिफिकेट मातशी वयर धरची. म्हजे घर म्हजो हक्क ह्या येवजणे अंतर्गत आयज सनद वाटपाची ही कार्यावळ हांगाच सोंपता. सगळ्यांक मनाकाळजा सावन देव बरें करूं.